आयज आमी हांगासर पुलीस स्टेशनार येयल्या आनी तुमकां सगळ्यांक खबर आसा रिसंटली जो सुभाष वेलिंगकर हेणें जो स्टेटमेंट केल्लो आसा गोंयच्या सायबाचेर सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर आनी सगळे नीज गोंयकारांचो जो सेंटिमेंट्स आसा तो हर्ट जाल्लो आसा आनी आयज तुमी पळयता आसतले आमी हांगासर पुलीस स्टेशनाचेर ही आमची कंप्लेन दिल्या आयज हांवें की टोटल म्हणल्यार गोंयभरांतले जितले नीज गोंयकार आसा आनी जे सेंट फ्रांसीस झेवियराचे भावीक आसा त्यांचो सगळ्यांचो जो सेंटिमेंट आसा तो हर्ट जाल्लो आसा. प्रत्येक गोंयकार आयज मागता एकूच डिमांड करता तो म्हणजे जो सुभाष वेलिंगकर आसा हेका अरेस्ट करपाचो. आतां काल एक FIR जाली पण अजून पर्यंत जो सुभाष वेलिंगकर आसा ताका अरेस्ट करूं ना. आतां तितून सेक्शन 299 हो एप्लिकेबल जालो पण खुबशे बाकीचे सेक्शन जे आसा ते अजून पर्यंत ताका इम्प्लिमेंट केल्ले ना. आयज हो जो सरकार आसा हो BJP सरकार खंय ना खंय ताका साल्वार करपाक सोदता काय कितें अशें प्रश्नचिन्ह जाता. कारण अशें आसा की इतलो म्हटल्यार इतले दीस गेले आतां अजून पर्यंत ताका अरेस्ट जाल्लो ना आनी तुमी पळयता आसतलो ऑल ओवर गोवा आयज खंय ना खंय लोक आक्रोशान भायर सरतले. आक्रोशान जो तणाव आसा तो निर्माण जातलो आनी तो तणाव खंय ना खंय थांबोवपाक जाय आनी हो जो ही जी जबाबदारी आसा ती म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्यान करपाक जाय, चीफ मिनिस्टरान करपाक जाय. अजून पर्यंत चीफ मिनिस्टराच्या थ्रू एक बसून सारको स्टेटमेंट कांय दिल्लो ना. कितें एक्शन जातलो आनी कितें फुडें अरेस्ट जातलो काय ना हो अजून पर्यंत येयल्लो ना. आयज होम मिनिस्टर चीफ मिनिस्टराच्या अंडर आसा आनी तेणेन म्हटल्यार जबाबदारी घेवपाक जाय आनी तेणेन खंय ना खंय अशें जे डिजामिनी क्रिएट करपाक सोदता आनी अशें कितलेशे स्टेटमेंट हेच्या पयलू सुभाष वेलिंगकर हेच्या पयलूय स्टेटमेंट केल्लो तेन्ना पासून आमी सांगलेलें की तेजेर कारवाई जावपाक जाय म्हणून आनी आतां परत एकदां आनी हो तर सामको डेंजरस स्टेटमेंट आसा आनी असो जो प्रत्येक म्हटल्यार रिलिजियस जो आमचो हार्मनी आमी म्हणटा आमी आख्खे गोंयकार जे आसा ते गोंयकार सदांच एकवटान जगता आनी एकवटान मरता ही आमी म्हणूंक शकता. कित्याक प्रत्येक जाण आमी एकामेकाच्या सणाक एकामेकाच्या कितें वायट बरें जें आसा तेन्ना प्रत्येक जाण पावता. पण अशें जेन्ना स्टेटमेंट क्रिएट करता हितून अशें दिसून येता की खंय ना खंय पॉलिटिकली डिविजीव पॉलिटिक्स करपाक लागून हे षडयंत्र हे चालू आसा आनी हितून म्हाका तरी दिसता की पॉलिटिक्स इनवॉल्व आसा. कारण अशें स्टेटमेंट आनी ह्या टायमार ज्या टायमार खंय ना खंय व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट जावं व्हडले लँड यूज चेंज हे जे कन्वर्जन जाता आनी त्या कन्वर्जनाच्या हेजेर कितलेशे प्रोटेस्ट घडटा, कितलेशे लोक भायर सरता आनी लोकांची कंप्लेन जाता. आमदारांनी प्रश्न मांडलेले आसा आनी ह्या आवाजाचेर खंय ना खंय म्हाका दिसता हो जो सरकार आसा हो सरकार अशें निर्माण करपाक सोदता आनी तेकाच लागून अजून पर्यंत कांयच कार्यवाही जावंक ना. आमी ऑलरेडी ह्या हांगासर पुलीस स्टेशनांनी कंप्लेन आमची दिल्ली आसा. तशेंच आमी DGPकूय एक कॉपी DGPकूय धाडटले, चीफ मिनिस्टराकूय एक कॉपी धाडटले. कारण एक्शन हे जावपाक जाय आनी म्हाका दिसता कितलेशे पुलीस स्टेशनांनी ऑलरेडी कंप्लेन्स पावल्ल्यो आसा आनी प्रत्येक म्हटल्यार अशी फुडें जावपाक जायना अशें एक्शन प्लॅन हो CMान घेवपाक जाय. आनी म्हाका दिसता सगळे गोंयचे जितले नीज गोंयकार आसा ते आपूण जावन भायर सरता आनी आपूण जावन म्हटल्यार खंयचोय धर्माचो आसूं, जावं तो हिंदू आसूं, जावं तो कॅथलीक आसूं, जावं तो मुस्लीम आसूं, आयज गोंयचे सायबाच्या दर्शनाक म्हाका दिसता सगळे जाण वयता. आपणाची मागणी जी आसा ती मागणी घालता, पांया कडेन मागणी घालता आनी ती मागणी पुराय जाता. हेका लागून कितलेशे गोंयभरांतले आख्खे व्हडल्याचे जे भावीक आसा हे गोंयच्या सायबाच्या चरणा कडेन वयता. आनी अशी समज एक खंय ना खंय लोकां मदीं नाका आसलेले उलोवन एक डिजामनी क्रिएट करपाक आनी एक खंय ना खंय एक वातावरण जो वायट वातावरण आसा तो क्रिएट करपाची ही हें जें आसा हें स्टेटमेंट जें आसा हें सुभाष वेलिंगकरान केलां. आमचो परत एकदां डिमांड आसा आनी CMाकूय आमी परत एकदां सांगतले की हेका जाता तितले बेगीन अरेस्ट करचो. कारण जेन्ना पर्यंत अरेस्ट करना तेन्ना पर्यंत खंय ना खंय हो जो तणाव आसा हो वाडत चलतलो. पूण अरेस्ट करून तुका दिसता थांबतले म्हणून ते फुडें आनीक चड जावचें ना ना. अरेस्ट करून एक्शन जावपाक जाय, चड जावचें न्हू. आयज कशें आसा आयज प्रत्येक जाण एकूच मागता की अरेस्ट जावचो. आतां तुमी पळयता आसतले असले स्टेटमेंट खंयच्याय धर्मा बाबतींत अशें स्टेटमेंट जावपाक जाय. आनी गोंयांत तरी म्हाका दिसता हेच्या पयलू अशें जायनासलें. आतां ह्या हालींच्या काळान म्हाका दिसता कंटिन्युअसली अशें स्टेटमेंट येयत आसा आनी हेका म्हाका बॅकींग आसल्या शिवाय असले स्टेटमेंट येवपाचें ना. आयज कोणूय ना कोण भियाता असले स्टेटमेंट करपाक. मात तो मात बसून भियनासतना स्टेटमेंट केला. हांवें तेन्ना जो स्टेटमेंट पळयला तितून क्लियर कट म्हळ्यार तो मात बसून भियाना आनी तो ओपनली स्टेटमेंट करता. केन्नाय आमकां तुमी पळयता आसतना आमचेर बसून कितल्योश्यो कंप्लेन घातल्या विथआवट रिजन.
आनी असो स्टेटमेंट करता तेचेर आजून पर्यंत कंप्लेन जावं ही खरें म्हणल्यार सो मोठो घेवपाक जाय पुलिसान डायरेक्ट एक्शन घेवपाक जाय ना की बाकीचे कोणी कंप्लेनी करता म्हणून न्हू हें खंय ना खंय आमची एंटायर जी पीस आसा पीस खंय ना खंय डिस्टर्ब करपाक करता ह्या दृश्टिकोनांतल्यान हेजेर एक्शन जावपाक जाय. तुम्ही मारगांव आतां सद्याक एक प्रोटेस्ट चलला तर तुमी वयतले सपोर्ट दिवपाक? हय हांव वयतलो मारगांव कित्याक आतां सद्याक आमी पयलो आमच्या हांगासान पुलीस स्टेशनार आमी कंप्लेन लॉज केल्ली आसा. आतां आमी फुडें मारगांवूय वयतले सपोर्ट करपाक लागून कित्याक सगळे जे आमचे आसात आमचे जे लोक आसा ते सगळे जमलेले आसा थंय आनी हांवूय वयतलो. काल रातचेय खुबशे जाण आसले हांव पावूंक ना पूण आयज हांव थंय वयतलो. नमस्कार म्हज्या आक्षिकार भाव आनी भयणांक म्हजें नांव जुलियस सालमेडा आगासाई पंच मेंबर. पयलीं सुवातेर हांव आमच्या एमएलएक देव बरें करूं म्हणटा तो आमच्या बरोबर आयज पुलीस स्टेशनार आमी कंप्लेन दिवपाक गेलेले की डिमांडींग फॉर अरेस्ट. सो पयले सुवातेर हांव खरेंच सांगूंक सोदता कोणाकूय कोणी आमच्या धर्माचे लोक वायट दिसता जाल्यार हांव नको. कित्याक पयले सुवातेर हो आमचो धर्माचो मुद्दो म्हणटच आमी क्रिस्तांव भावा भयणांनी पयले फुडें येवपाक जाय. पूण म्हाका खरेंच दुखाची गजाल सांगपाक हांव लज ना सांगपाक सोदता आमी शॉर्ट टायमाक उलो मारलेलो आमच्या एमएलएन मातशें डिसिजन रातयां घेतलें. सो शॉर्ट टायमाक आमी उलो मारलेलो पूण खूब जाण हिंगा आमचे क्रिस्तांव भाव थोडे जाण पुलीस स्टेशना भितर आहले तरी पूण ते आपल्याच हितून रावले. सो पयले सुवातेर मागता आमी पयले सुवातेर आमी कन्सर्न जावया. पयले सुवातेर हिंगा कितले आमचे मदें हिंदू भाव आहा बरें शाबासकी तांकां दिता हांव. दुसरें म्हणल्यार हो ही मॅसेज म्हाजी आमचो हो कोण तो पळय सुभाष वेलिंगकार म्हणटा अरे जोड्या तूं इतले जाणटे पिरायेर पावले तुका मात पूण हें ना रे तूं कोणाच्या फुस्तार उरता आमकां खबर ना तूं कोणाची DNA टेस्ट मागता. पयलीं सद्या तुजी DNA टेस्ट घे तूं खरो गोंयकार काय घांटी तो आमकां खबर ना. तूं खरो गोंयकार जाल्यार असलो स्टेटमेंट तूं लोकांक असो तुका इतली हिम्मत खंयच्यान येता म्हाका खबर ना. तुका कोण सपोर्ट दिता हेच्या वयल्यान आमकां खबर ना. इतलो वर्सांचो आमचो शेकड्यांची शेकडो आमचो भावार्थ आसा क्रिस्तांव तशें हिंदू भाव जायते जाण आयज आमच्या सांत फ्रांसिसाच्या पांयाशी येता. नॉट ओन्ली कॅथलीक बट हिंदू पासून खूब जाण भावार्थ ताका मानता आनी ताका गोंयचो साहेब म्हूण आमी ताका पाचारता. तर तूं कोण रे आमकां सांगपाक तो गोंयचो तूं मान नाका पूण तुका रायट ना उलोवपाक आमचे हेजेर. सो पयले सुवातेर तुजी DNA टेस्ट कर आनी तुवें दुसरो आनीक एक स्टेटमेंट रॉंग स्टेटमेंट केलो. तुवें म्हटलां की फादरान हूंय बॉलमॅक्सान म्हटल्यार चर्चीन गाडी मारल्या खूंय हा व्हिडियोचेर तूं आमकां दाखय फादर बॉलमॅक्सान गाडी मारल्या. तुवें म्हटलां ऑन रिकॉर्ड तुवें म्हटल्यार फादर बॉलमॅक्सान गाडी मारल्या. हेका तुज्या आमचो कोण तो शिवाजी महाराज गाडी हूंय मारल्या ती दाखय. फोटींगपणा नाका जाल्यार कितें उलय नाका आनी ह्या आतांची पिडयेक तूं भडकय नाका जोड्यान घाल नाका. आमी गोंयकार एकवटान आनी पिसफुली रावपाचे मनीस सगळे बरे भाशेन चलता. सो तूं लोकांक जोडयेन घालना आनी हांव मागता गोंयकारां ताय लागीं प्लीज असल्या फालतूर मनशांक लागून तुमी डिस्टर्ब जाय नाका. सुशेगाद आमी थंड रावया. इतली वर्सां आमी भारतान एकामेकाच्या एकवटान चलत तशेंच रावया आनी आमी डायवर्ट जावचे ना. सद्याक आयज गोंयांत जायते इश्यू चल्लेले आसा. ह्या इश्यूवाचेर उलया मरे नाका जाल्यार हय धर्माचे इश्यू कित्याक रे तुमी पडल्या पाड तुमचे ह्या इश्यूवाचेर उलया मरे. आयज गोंय आमच्या भाड्याक पडलेले वयता थिंगा जोवन यो शेतां पाड जाल्यार हें हिंगा या मरे हिंगा येवन तुमी दिसना मरे एकूय व्हिडियोचेर एकूय कडेन हो सुभाष वेलिंगकर केन्ना असले हेजेर येयना. फकत धर्माचे हितून कित्याक दिश्टी पडटा फकत तूं डिस्टर्बन्स करूंक येता फुडें असले हेजेर उलय मरे. आयज आमचो हो CMूय म्हाका दिसता ताका बेदी आहा ताका हांव मागता CMा कडेन ताका बेगेच्या बेगीन हेजेर एरेस्ट जावचो. कित्याक तुवें फादर बॉलमॅक्स तुवें फादर म्हणजे पळयन आसा ताका एरेस्ट केलो. आतां हेजोय बेगीनच्या बेगीन आमकां एरेस्ट जावं. देव बरें करूं. सगळ्यांक पयलो देव बरो दीस दिवं. पयले सुवातेर हांव आमच्या आमदाराक गिरीश बोरकाराक कालचान देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक 9 म्हाका दिसता 9 फर्स्ट कंप्लेन गिरीश बोरकारान कॉमेंट्स केलेली आहा. त्याच बरोबर हांव मागतलो आमच्या गोंयच्या CMाक प्रमोद सावंत कडेन की हेजेर बेगीनचे बेगीन जे भशेन तुवें शिर्या दर्गाचेर मनोज परबाचेर फादर बॉलमॅक्साचेर कंप्लेन करून तांकां एरेस्ट केलेले तितले फास्ट तुवें राजू वेलिंगकाराक करचो. सुभाष वेलिंगकाराक सॉरी. आनी एक खबर सांगूंक सोदता जेन्ना हांवें राजू वेलिंगकर म्हटलें तेन्ना हें आयचेंच न्हू. ही फामील जी राजू हेजी सुभाष वेलिंगराची फॅमिली आहा तो सुभाष राजू वेलिंगकर आसा तो बांबोळच्या फुर्सा कडेन देखून 2002 जेन्ना मनोहर पर्रीकर CM जाल्लो तेन्ना तेणी एक फुर्सा कडेन एक इश्यू असोच केल्लो. हे तेंचे आयचे हें न्हू. हांव गोंयकारांक मागतो बारीक बारीक सगळे वस्तूंचेर तेंचेर दवो धरचो. ही फामील पळय जी आसा ताजो जावं शेलू वेलिंगकर राजू वेलिंगकर आनी हो सुभाष वेलिंगकर
हेंचेर आख्ख्या फॅमिलीचेर दवो दवरचो आनी जरी तर तुमकां सुभाष वेलिंगकर आतां मेवना जाल्यार आख्ख्या फॅमिलीक तेंचे हाडून इन्क्वायरी करची तो खंय आसा तो आनी ताका ताबडतोब बेगीन एरेस्ट करचो. दुसरो नॉर्थ गोवाचे एमएलए क्रिस्तांव जितले कालापुरा तालिगांव पणजे आनी जितले जोशुआ जो पळय आसा तेणी आयज तुमी फुडें सरोन आख्खे गोंयभर कंप्लेन जावपाक जाय. तुमी एसेंब्लीन बसोवन कायदे उलयले म्हूण जायना, कायदे ऑन द फ्लोर जावपाक जाय. तुमकडे मागता सगळ्यां कडेन आमदारां कडेन की तुमी सगळ्यांनी भायर सरोन हे सुभाष वेलिंगकराचेर कंप्लेन जावपाक जाय म्हणजे जावपाक जाय. सगळ्यांक तुमकां देव बरें.